नामनेचो आदलो खेळा मंत्री आनी गोंयचो नामनेचो राजकीय व्यक्तिमत्व फ्रांसीस मॉन्त क्रूज पिरायेच्या 19व्या वर्सा संवसाराक अंतरलो। गोंयच्या खेळा आनी मुळाव्या साधन सुविधांच्या मळार व्हड योगदान दिवपी क्रूज दुयेंत आसलो। मंगळारा मडगांवच्या आपल्या घरांतच ताणें निमणो स्वास घेतलो। गोंयच्या खेळा मळार बदल घडोवन हाडपाक बाणावलेचो आदलो आमदार क्रूजाचो मोलादीक वांटो आशिल्लो। फातोड्ड्या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम बेगीन बांदप ही ताची उल्लेखनीय कामगिरी। ताच्या फुडारपणा खाला 6 म्हयन्यांत हो स्टेडियम बांदलो आनी जानेवारी 1989त आंतरराष्ट्रीय फुटबॉल नेहरू गोल्ड कप सर्ती खातीर ताचें उक्तावणय केलें। ताका लागून क्रूजाची सगळे कडेन तोखणाय जाली। स्टेडियमांतल्या ताच्या वावरा बरोबरच ताच्या योगदाना खातीर एप्रिल 2018 इसवेंत असोसिएशन फॉर द वेलबिंग ऑफ एल्डरली स्पोर्ट्स पर्सन्स हांणी क्रूजाचो भोवमान केलो। 29 जानेवारी 2021 दिसा गोंय विधानसभेन फातोड्डेच्या पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमाक ताचें नांव दिवनय ताच्या यत्नाक मान्यताय दिली। सगळ्या वाटांनी खास करून खेळा मळावयले देखदिणे कामगिरी खातीर ताची आयज याद काडटात। Dedication, commitment to see that the stadium was built within 6 months. It was something remarkable. He used to work here for 12 hours a day and look after each and every requirement. His hard work paid off, and he was able to get the stadium up and running for the Nehru Cup, which started on the 19th of January. Goan football was in a very big, has a very big depth to him, because with the building of the stadium, the whole Goan football scene was transformed, and Goa became a venue for international as well as national events. This stadium still today the centerpiece of football at any event that's organized in the state. फुटबॉलाचो तेका इतलो मोग आसलो, ग्राउंड दोन्ही एका केलो, फुटबॉल आनी क्रिकेटी खेळपाक। पण आता सद्याक आमी फुटबॉलूच खेळटा ह्या ग्राउंडाचेर, आनी तेंच्यांनी जे करून गेल्ले आसा ते आयज आमी सगळे फुटबॉलर एन्जॉय करतात। अशे विजनरीज आमचे लिडर म्हाका दिसता आनीक येवपाक जाय, आनी तेणे जे केल्ले विजन दाखयल्ले अशें आनीक बरे आमकां लेटस्ट इंटरनॅशनल फुटबॉल पिचीस करून दाखोवपाक जाय। आदलो फुटबॉलाचो मंत्री आयज तो ह्या संवसाराक उतरला हें पळोवन आमकां जायतें दूख भोगता, कित्याक ताचो वावर केल्लो तो आयज आमच्या दोळ्या मुखार आसा। 1989 हो फातोडा PGM नेहरू स्टेडियम बांदून हाडलो आनी तेन्ना नेहरू गोल्ड कप जाल्लें, हो आमकां उगडास आसा। आनी हो ताचो वावर केल्लो आयज गोंयांत एक बऱ्यांतलो बरो स्टेडियम आमकां आयज मेळ्ळो आसा। बरेंच आयज तो सोंपलो तें पळोवन आमकां खूब दूख भोगता। ते सुवातेर आमकां दुसरो जागो भरून हाडूंक येवचो ना। देवान ताका सदींचें सूख फाव करूंक आमी मागता। जानेवारी 1980 वर्सा क्रूजाची राजकीय कारकीर्द सुरू जाली तेन्ना तो काँग्रेसीचे टिकेटीचेर बाणावलेचो आमदार म्हणून वेंचून आयलो। ताणें मोगोच्या राहुल कार्दोजोच्या आड 74% मतांनी जैत मेळयलें। 1984 वर्सा अपक्ष उमेदवार म्हणून उबो रावपी चर्चिल आलेमांवाचेर जैत मेळोवन तो परतून वेंचून आयलो। फ्रांसीस मॉन्त क्रूजाच्या मरणाक लागून गोंयचे राजकारण आनी खेळांतलें एक युग सोंपता। ताचें योगदान प्रतिनिधित्व जायत आसा, खास करून स्टेडियमांतल्यान जे ताच्या दृश्टिकोनाचो आनी समर्पणाची गवाय आसा। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीष परब आनी मुजेफ शेख।